म्हजें नांव ग्रेसी, हांव माडेन तरताना आयल्या. म्हाका एका म्हयन्यांतान मस्त दूख आसली, पोडा पोड आसली पाट. तशें केएमसीक टेस्टाक येताना ते स्कॅनिंग काडूंक सांगलें. दोन स्कॅनिंगांत म्हाका ऑपरेशन जायचेंच म्हूण सांगलें. म्हजी किडनी 10% मात काम करता म्हळें. तशें मागीर आनी एक स्कॅनिंग काडया म्हळें. तशें काडटना कान पळयतना म्हाका एकच किडनी म्हूण सांगलें डॉक्टरान. त्या पसून तूं ऑपरेशन नाका आतां सद्याक नाका म्हळें. ताचे उपरांत हांव 3 हप्त्या उपरांत हांव हांगा रेतेरेक आयली. काल सांजेच्या मागण्या मुसर म्हाका मस्त दूख आनी पोडा पोडा आसली. रेतेर करून बसूंक जायनासलें. सांजेच्या मागण्या उपरांत म्हाका मस्त खाये दुखत ना आतां मुसरी. तशें हांव देवाक अर्घां दिता. किडनी आसा गे तुका? हा, तें कळलेल्या वेळार कितें बघलें तुका? मस्त बेजार जालें, दूख जालें. ल्हान भुरगें आसलें. कितल्या वर्सांचें भुरगें सांग सकणा? 3 वर्सां 3 म्हयन्याचें. 3 म्हयन्याचें ल्हानशें भुरगें. गो खंय आसा? भायल्या गांवांत आसा. हा, तशें हांव मस्त. हय, 3 वर्सां 3 म्हयन्याचें ल्हान भुरगें. हय, मस्त बेजार केला. देवा कडेन सांगलें हांव कितें सोडून जाल्यार भुरग्याक कोण गत म्हणून. मायकारच सांग, मायकार सांग. तशें भुरग्याक कोण गत आसा म्हणून देवा कडेन मागलें. तशें मागीर हांव रेतेरेक आयिल्ली. मागीर इतल्या वर्सांत हांव तुका कळीत ना किडनी एक म्हणून. हा, प्राय आतां 30 वर्सां उतरली न्ही. 40 वर्सां उतरली. येदोळ पर्यंत एक किडनी आसा म्हणून गत ना. पळय येदोळ पर्यंत एका किडनीन कशें जियेलें? देवाच्या आदारार जियेलें. आनी मुखारी देवाच्या आदारार तूं जियेताय. देव तुजे सांगात आसा. आमी सगळीं तुज्या खातीर मागता. हालेलुया. अर्घां तुका जेजू, हगळां तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.